माझे नाव निरंजन आगरवाडेकर, रावता शिवोले आणि आता सीएमांग आणि हांव प्रमोद सावंत सीएमांग आणि तसेच हांव डायरेक्टरांक सांगूंक सोदता जी पळय गोवा माल्स हातून हाडले हांगर ती स्क्रॅप करपाची. तेजो एक आमकां मातसो एक परिणाम जाता, म्हणजे चड सारको परिणाम जाता. कित्याक त्यो कमी रेटीक गाडयो भाडें मारता आनी आमी आमचे गॅजेट पळय जी डायरेक्टरान आमकां दिलेली आसा आमी त्या डायरेक्टराच्या गॅजेटीक आमी रेटी मारता, पूण कितें आसा तरी आसतना आमकां ती भाडी बीन कांयच मेळना. कित्याक तेंच्यो गोवा माल्साच्यो गाडयो सारक्यो सवाय भाडी आनी 800 रुपयांक 700 रुपयांक ते घेवन वयतात, 800 रुपयांक परतून हाडटात आनी कांयच ना आमकां ते. कितें आमी एक एअरपोर्ट मारली तर आमी 1200 रुपयांक मारता आनी आतां आमकां हाडपाक कांय आसना. म्हणून इल्ले आसा ते हॉटेलांनी खंय खंय कितें आसा आमी रावता थंय थंय सगळी आमची भाडी घेवन गोवा माल्स व्हरता, म्हणून आमकां सारके त्रास जाताय. सो कितें रिक्वेस्ट करता तूं परत सीएमांक? सीएमांक हांव सांगूंक सोदता हो पळय आमचो आदलो आतां गोंयकारांचो पळय बिझनस आसा तो आमच्याच हातीन दवरपाचो, हितून आनी भायल्यांक हाडपाचे ना आनी गोवा माल्स आनी कसलेच नाका आमकां, हे बीन कसलेच नाका. आमी हितून आसा ते बरे आसा आनी आमी कितें आसा आमी कोणाक गॅस्टांक रेट सुद्दां आमी हाय करिना. कितें रेट गॅजेटान पळय आमकां दिल्या डायरेक्टरान तीच आमी चार्ज करतात.